आम्ही आज चोडणा आसा पंचायती मुखार लोकांची ग्रामसभाची मिटींग आयोजित केल्ल्या प्रमाणे लोक येयल्या। लोक सगळे एग्रेसिव्ह आहा। हे चोडण्याचे आउटपोस्ट आहा, हांगा पुलीस स्टेशन पळया तुम्ही। लोक ज्या रितीने गाडयो येयल्या तुम्ही पळया। लोक कितले एग्रेसिव्ह आहा हे कळून येता। त्या गाडयांच्या हेतून लोक सामके मुळा सकट वी वा करीत सगळे चोडणाचे लोक जमलेले आसा। हे सगळे खरे म्हणटले जैत म्हणटा पळय तो ह्या चोडणकार दाखयतात। सदांच यांच्यानी पुलाक लागून सुद्धा ऑब्जेक्शन यांच्यानी केल्ले, ताकाच लागून अजून हांगासर पूल जायना। आनी आज तेंची मिटींग आहा। सरपंच आनी सेक्रेटरी कितें करता म्हणून कोण जाणा। सळो की पळो करून सोडटले हे लोक। आमी येयलेत फक्त तो पळोवपाक की कशा रितीने आसा। पयलीं न्ही तुमकां आमी सगळे गाडयो बिडयो दाखय। चोडण्या ग्रामसभेक आज तुमी दिश्टी पडली पळय कितें आसा खबर आसा, आमकां एक मॅसेज येयली की चोडणा आज ग्रामसभा आसा आनी ती मातशी गरम दबरम जावपाची आसा। ह्या लोकांक आमी थोड्या लोकांक आमी प्रश्न केलो की कितें हेंचो प्रॉब्लेम आसा, कित्याक लागून ही ग्रामसभा गाजतली। जाल्यार तेंच्यांनी एक आसा, हांगा न्ही 2 दिसांनी एकदां 3 दिसांनी एकदां उदक आसता। ह्या लोकांक उदक धड कितें आसा तें टायमार हांकां मेळना। केन्ना जर उदकाच्या भरोशार रावले उदक तांकां येना। उदकाचो मेन प्रश्न हांकां असो आसा। आनी खरें म्हणजे जाल्यार हे आमदारान बारीकान लक्ष घालून आतां तुमी हांगा पळयला तो मेगा प्रोजेक्ट म्हणून हांगा येता तो येवन तांकां अरे गांवान रावता त्या लोकांक जर तुमी उदक सारकें दिना जाल्यार तुमी फुडें आनी कितें करतले। कशे कशे भायल्या लोकांक हाडून तुमी गांवान विलेजीन जर तुमी तांकां तापोवंक लागले जाल्यार लोकांनी सफर जावचें काय कितें, लोकांनी अशेच त्रास काडपाचे काय कितें, असो लोकांचो प्रश्न आसा। आज कितें तरी जालें जाल्यार तुमी प्रोजेक्ट हाडच्या पयलीं तुमी चिंतूंक जाय गांवान मेन प्रॉब्लेम कितें आसा पळय तो। गांवचो प्रॉब्लेम सॉल्व करनासतना भायलो तुमी कचरो हाडून तेंचेर मारतले, भायल्या लोकांक हाडून तुमी मारतले, तेंचे सिवरेज म्हण नाका, तेंची घाण म्हण नाका, हे सगळे लोकांनी सहन करपाचें। म्हणजे एखादें गोंय जर सुंदर आसा जाल्यार ते गोंयाक कशे पाड घालचे हेच पळयता काय कितें। म्हणून तेंचे एक 4-5 तेंचे प्रॉब्लेम आसा, ताका लागून ते लोक सगळे आज गांवकार सामके एग्रेसिव्ह आसा। पळयतात तुमी फाटल्यान कसो बोवाळ चल्ला तो। आनी ते एग्रेसिव्ह आमकां दिश्टी पडटा की चोडणा आज ही ग्रामसभा पळय आसा। गांवचो अख्खो तेंच्यांनी एडवर्टायज ज्या प्रमाणे केल्ले अख्खो गांवचो लोक हांगा येयल्लो आसा। सरपंचाक जावं सेक्रेटरी हमरी तुमरी जावं कितें निर्णय लागता तो पळोवपाक जाय। लोकांनी हेजेर लक्ष दवरपाक जाय, कित्याक ग्रामसभेचो जो मांडपाचो डिमांड पळय आसता तो गांवाच्या लोकांक डिमांड आसता आनी तेंच्यांनी तो प्रश्न मांडपाचो आसता। आपलो अधिकार पळय आसा हो ग्रामसभेन तेंच्यांनी घेवंक जाय, रेजोल्युशन पास करून घेवंक जाय, थंय तो डिमांड घालपाक जाय आनी तेज्या उपरांत पंचायतीन सरपंचान बी परत थंय हें घालून ते बिडिओक धाडपाक जाय। अशी सगळी तेजी कारवाई आसता आनी हेकाच लागून आज सगळे जमलेले आसा। तांकां उदकाचो प्रॉब्लेम तसोच आसा, मेगा प्रोजेक्ट तांकां हांगा गांवान नाका म्हणटा ते, मागीर बाकीचे बारीक बारीक अशे यूथ प्रॉब्लेम आनी कितें प्रॉब्लेम सगळे तेंचे प्रॉब्लेम आसात। तांकां लागून आमचे मागणी आसा की ह्या लोकांचो प्रॉब्लेम सगळो सरकारान मान्य करपाचे आनी गांव वांटोवपाचे हे सरकारान करपाचे। देव बरें करूं।